जेन्ना आमी डिमांड केलो की आमकां मायनॉरिटी कमिशन जाय गोंयांत तेन्ना हे तीग जाण जे आसा आय डोंट नो वॉट टू से वेदर टू से पपेट्स ऑफ बीजेपी कित्याक हे तिगाय जे आसा दे बिलोंग टू मायनॉरिटी कम्युनिटी हांव कितें म्हणटा तेणी काल स्टेटमेंट केला मोविन गुदिनो दुसरो म्हणटा तो ग्लॅन टिकलो ताज्या लेफ्टान बशिल्लो आसा रायटान म्हणटा तो रुद्र बशिल्लो आसा आनी तेणी स्टेटमेंट केला कितें म्हणून Minister Movind Gudino rejects the demand for setting up a minority commission in the state. Claims government led by CM Sawant never differentiates while providing the central and state schemes to people. Baba Puta Movind Gudino तुका पहिले सांगता तुझे फोटोय पळयल्यात दुसऱ्यांचे पळयल्यात you might belong to the minority community but you all are today in the BJP but I think somewhere you all have forgotten that you all belong to minority community म्हणून you all are part of minority म्हणून म्हाका आतां चालू जाय माध्यमांतल्यान सारकें शुद्धीकरण जालें तुमचें विसरले तुमी अरे तुमी चिंतात मरे हो स्टेटमेंट करपाक जाय आशिल्लो जाल्यार बीजेपीचो CM प्रमोद सावंत करता आशिल्लो मरे प्रमोद सावंत CM would have made this statement that we don't need to set up commission more minority commission in Goa म्हणून very good evening to all my media brothers and sisters. Well, we have invited you all to address this press conference on a very important subject, I should say. I have with me is Matthew Almeida. He is my friend, an activist from Bastora. Well, this is regarding the statement made by three BJP MLAs. I guess one of them is the minister, that is Panchayat Minister Movind Gudino. Dusra म्हणटा तो Rudolf Fernandez from Santa Cruz आचो MLA आनी तिसरो म्हणटा तो ग्लॅन टिकलो. आतां हे तुमी पळयात तुमकां फोटो दाखयता बरो तांचो हे पळय बरे BJPचे हे घालून तेणी स्कार्फ्स घालून काल मिडियाचेर बायट घेतल्या. आतां हें कितें जालें पयर शनिवारा दिसा हांगा सोशल जस्टीस कावन्सील ऑफ सोशल जस्टिसान एक उलो मारलो गोंयकारांनी की जे आमच्या माद्र्यांचेर सिस्टर प्रिती एंड सिस्टर वंदनाचेर जे एटॅक जाल्लो छत्तीसगडा आनी तांकां फॉल्स एलिगेशन घालून तांकां फॉल्स एरेस्ट केल्लो की ती ह्युमन ट्रॅफिकींग करतात आनी कन्वर्ट करतात म्हणून सो त्या विशयाचेर कंडेम करपा खातीर भारतांत एवरीवेर निशेध केल्लो तशेंच आमच्या हांगा कावन्सील ऑफ सोशल जस्टिसान एक उलो मारलो आनी हजारांनी लोक हांगासर आयिल्ले तेन्ना आमचे फ्यू स्पिकर्सान जावं ते रिलिजियस स्पिकर्स जावं ते सोशल एक्टिविस्ट लिडर्स तेणी खंय तरी सांगलें की आमी गोंयांत आमकां आयज मायनॉरिटी कमिशन म्हणटा ते आमचो डिमांड की आमकां मायनॉरिटी कमिशन जाय म्हणून. Now, honestly speaking, I also feel from deep from my heart. I would say when 15 years back, I never thought there was a need for minority commission. But today, as years have gone by, from 2010 till date, I can say, the atrocities against minorities have been growing up, increased. जे एट्रोसिटीज पळय मायनॉरिटीचेर आसा पळय ते चड आनी चड वाडिल्ले आसा ह्या दिसांनी ह्या वर्सांनी आनी जेन्ना आमी डिमांड केलो की आमकां मायनॉरिटी कमिशन जाय गोंयांत तेन्ना हे तीग जाण जे आसा आय डोंट नो वॉट टू से वेदर टू से पपेट्स ऑफ बीजेपी कित्याक हे तिगाय जे आसा दे बिलोंग टू मायनॉरिटी कम्युनिटी हांव कितें म्हणटा तेणी काल स्टेटमेंट केला मोविन गुदिनो दुसरो म्हणटा तो ग्लॅन टिकलो ताज्या लेफ्टान बशिल्लो आसा रायटान म्हणटा तो रुद्र बशिल्लो आसा आनी तेणी स्टेटमेंट केला कितें म्हणून मिनिस्टर मोविंद गुदिनो रिजेक्ट्स द डिमांड फॉर सेटिंग अप अ मायनॉरिटी कमिशन इन द स्टेट. क्लेम्स गव्हर्मेंट लेड बाय CM Sawant never differentiates while providing the central and state schemes to people. बाबा पुता मोविंद गुदिनो तुका पहिले सांगता तुझे फोटोय पळयल्यात दुसऱ्यांचे पळयल्यात
You all might belong to the minority community, but you all are today in the BJP. But I think somewhere you all have forgotten that you all belong to minority community म्हणून. You all are part of minority म्हणून. ओ म्हाका आतां विचारूंक जाय ह्या माध्यमांतल्यान. सारकें शुद्धीकरण जालें तुमचें? विसरले तुमी? अरे तुमी चिंतात मरे हो स्टेटमेंट करपाक जाय आशिल्लो जाल्यार BJPचो CM प्रमोद सावंत करता आशिल्लो मरे. Pramod Sawant CM would have made this statement that we don't need to set up commission, minority commission in Goa. They have made you all sit there. तुम्ही नाना बैल झाल्या ते गोंडा बैल मुंडा बैल हा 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 टिंग टिंग करता पळय ते जाल्ले आसा. तुमकां ते बसयला मायनॉरिटी तुम्ही BJPचे MLA म्हणून बिकॉज यू आर बिलॉंग टू मायनॉरिटीज आनी तुमकां ते स्टेटमेंट करपाक लायला आनी तुमी गोंडा बैलीचे ते स्टेटमेंट केला. आमी ताजेर निशेध करतात, कंडेम करतात आनी कित्याक करतात तेंय सांगता. हे सांगतात की मायनॉरिटी कमिशनाची खंय गरज ना गोंयांत गरज ना. हांव म्हणटा पयलें केन्ना आमी उलो मारला मायनॉरिटी कमिशन जाय म्हणून? जेन्ना आमकां आयज दिसता खंय तरी थ्रेट आसा मायनॉरिटीक न्ही, इनजस्टीस जाता मायनॉरिटीचेर, खंय तरी अत्याचार जाता मायनॉरिटीचेर. आनी मायनॉरिटी म्हणल्यार हांव फक्त कॅथलीक म्हणना, हांव आमच्या मुस्लीम भावांकूय म्हणटा. मायनॉरिटीक म्हणटात ते जायते येतात हां. इट इज नॉट ओन्ली क्रिस्तांव आनी मुस्लीम. पूण हांव आय एम टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ कॅथलीक एंड मुस्लीम स्पेशली हियर बिकॉज आय फील देर इज अ थ्रेट टुडे. वी नो मायनॉरिटीज हॅव बीन अटॅक सबंद गोंयांत चालू आसा. हे पळय माद्र्यांचेर जाले आमच्या छत्तीसगडात, दिल्ली आमच्यो इगर्ज्यो मोडिल्ल्यो, दॅट इज ऑल्सो एट्रोसिटीज अगेन्स्ट मायनॉरिटीज. थर्ड म्हणटा ते पयर ओडिसा दोन आमचे फादर फ्युनरलाचे मीस म्हणपाक गेले, तांकां गांवांत आपयले म्हणून 2 पादीकारांक अटॅक केले बजरंग दलाच्या लोकांनी आनी डायरेक्ट सांगले की हे आतां हमारा BJP रूल है म्हणून, इधर ऐसा नहीं चलेगा, इधर हमारा चलेगा म्हणून. आनी तांकां हॅरेस करून तांचे फोन बीन काढून घेतले. फायन, देर आर मायनॉरिटीज कमिशन सेट इन डिफरंट पार्ट्स ऑफ दी कंट्री. देन वाय वी शूड बी डिनायड? Why we should deny? Now I am going to tell you all. Actually, 2012, if I am not mistaken, 2012, Parikar was the one. त्याने हे केले. It was BJP itself had mentioned that it will establish minorities commission in 2012. Parikar then placed in assembly and which was sent to the select committee. I points note down काढला. हे उत्तर हांगा आनी थंय जावपाक म्हणून परिकरानूच घातिल्लें हां 2012. If there was no need, then why Parikar, the ex-defense minister of India and the chief minister had put this demand which had gone to select committee? See, we आमी केन्नाच बोवाड करूना, 2024 आमी लोकसभा दुखून आमी डिमांड करूना आमकां जाय म्हणून, आमी थंय घालूना तो प्रस्ताव घालूना जाय म्हणून. पूण आतां पळोवपाक गेल्यार इतले एट्रोसिटीज आनी इनजस्टीस जावपाक लागल्या ते पळोवन आमकां खंय तरी दिसता दॅट येस इट इज द नीड ऑफ दी आर दॅट वी नीड मायनॉरिटी कमिशन इन गोवा. तितलेंच न्ही, तुमी पळोवपाक गेल्यार 2019 टील डेट तुमी पळयात, चार्ट काडून पळयले जाल्यार कितले एट्रोसिटीज जाल्ले आसा ते. आतां हो मोविन गुदिनो, हो ग्लेन टिकलो, हे BJPचे हो रुदॉल्फ आसा तो आयज सांगता की गरज ना म्हणून CM बरो हें करता म्हणून. हांव उदाहरण दिता आतां तुमकां, उदाहरण सारकें दिता एग्जाम्पल दिवन एट्रोसिटीज जाल्या ना ते गोंयकारांनी सांगचें. आनी सगळ्या मायनॉरिटीचे गोंयकार आसा पळय घरा कडेन बशिल्ले आसा पळय, हे न्यूज पळयतात, जावं ते मुस्लीम भाव भयणी आसा तांकांय सांगता यू ऑल हॅव टू कम आउट नाव टू डिमांड विथ अस दॅट आमकां मायनॉरिटी कमिशन जाय. वॉट इज मायनॉरिटी कमिशन? टू सेफगार्ड एंड प्रोटेक्ट द रायट ऑफ मायनॉरिटीज. इन शॉर्ट, आमचेर कितें अत्याचार जाले, आमचेर कितें इनजस्टीस जाले, एट्रोसिटीज जाता पळय, ताजेर आवाज उठोवपाक कितें करपाक आमकां कोणी तरी रिप्रेझेंट करपाक जाय. आनी कोण रिप्रेझेंट एक फावटी ते स्थापीत जाले जाल्यार आमकां मायनॉरिटी कमिशन आसतलें जे आमचे ग्रिवियन्सीस आसा, आमचे अडचण्यो आसा, आमचे कितें रॉंग जाता ते घेवन आमी ते कमिशना कडेन वतलीं एंड देर इट वील बी प्लेस्ड एंड देन वी कॅन डिमांड फॉर जस्टीस. तुमी पळयलां आसतले यंगस्टर्स मायनॉरिटीसाचे हांव सांगता आतां एट्रोसिटीज कशे जाता. आनी मोविन बाबाक सांगपाक सोदता, तूं म्हणटा न्ही CMचे अंडर सगळे बरें आसा, मायनॉरिटी आनी तें कांय ना म्हणून सेटअप करपाचें ना म्हणून. आमचे मायनॉरिटीज न्ही केन्नाय कितें आयलें आनी पोस्ट करता कॉमेंट तेन्ना, आनी जेन्ना मायनॉरिटीज जावं तो मुस्लीम जावं कॅथलीक जावं खंयचोय मायनॉरिटी
जो आसता पळय ताणें कितेंय कॉमेंट घातले जाल्यार ताका कॉमेंट्स येता कितें म्हणून अरे तूं पोर्तुगीज दुकोर म्हणून पोर्तुगीज दुकरा म्हणून येता ताका तो कोणा कडेन वतलो सरकार जाल्यार हांचो पुलीस जाल्यार हांचीच होम मिनिस्टर कोण CM डबल इंजिनाचें सरकार कोणा कडेन घेवन वतलो तो ग्रिवियन्स कितें पोस्ट केले एक मायनॉरिटी भुरग्याक ताका भुरगे म्हणून आनी सोडनात तुमी पळयला इन्सिडन्स तांकां हाडून एरेस्ट करून एपोलॉजी दिवन तांचेर एक्ट लायतात एक्ट पॉक्सो एक्ट लायतात तांचेर मायनॉरिटींचेर दुसरे म्हणटात ते इट इज नॉट ओन्ली ते पोर्चुगीज दुकोरूच न्ही कितें आतां न्यू स्टार्ट केला तेणी ते कॉल देम रायस बॅग कन्वर्ट्स आतां न्यू स्टार्ट केले आसा क्रिस्तांव कितें जालें मायनॉरिटी रायस बॅग कन्वर्ट्स हे कितें दिस इज नॉट हर्टिंग द सेंटिमेंट्स ऑफ मायनॉरिटी ओके फायन लेट्स नॉट गो फार आतां श्रावण चल्ला होली मंथ चालू आसा हिंदुजांचो भावांचो भयण्यांचो वेर दे कंज्यूम ओन्ली दे हॅव ओन्ली वेजिटेरियन फूड वेल आय एम ऑल्सो consuming vegetarian food. I am no doubt I'm a vegetarian here, but that doesn't mean because you are a vegetarian because श्रावण चालू आसा एक धर्माचो फेस्टिवल हे काळ चालू आसा ताजो श्रावण चालू आसा where they don't eat fish, they don't eat chicken, they don't eat mutton, any non-veg, only they eat vegetarian. That doesn't mean that you try to impose another rule to others. तेणी पयर बोर्ड घातले आनी सांगलें बोर्ड केलो की बीफ विल नॉट बी शूड नॉट बी सोल्ड ड्युरींग श्रावण बीफ बॅन म्हणून आतां म्हाका एक सांगात बीफ बॅन म्हणटात ते अरे बाबा इट इज अ लायवलीहूड तुमी खायनात न्ही इट इज आय एम सेईंग पळय तुमकां जायना न्ही तुमी खायनाका तुमकां कोणें हें करूं ना बट इट इज अ लायवलीहूड ऑफ मायनॉरिटीज कॅथलिक्स कंज्यूम इट Muslims consume it. It is their daily food. So why you all are trying to stop them just because of this? So this is not atrocity. This is not injustice. आता बरें खऱ्या अर्थान या खऱ्या अर्थान तुमी कितले तरी पयला आसतले हांव कित्याक म्हणटा मायनॉरिटी कमिशन जाय आतां तुमी पयला आसतले जे BJPचेच आउटफीट आसा इन द नेम ऑफ RSS बजरंग दल आनी खंयचे प्रेमी तुमी पयला आसतले कशे अटॅक जाल्ले आसा लास्ट चड पयस वचनाकात कुंकोळी पळय रक्षाबंधनाचे त्योहार आशिल्लो रक्षाबंधन म्हणल्यार एक भाव आपल्या भयणीक राखी बांदता नो डावट अबाउट इट दॅट इज फॉर प्रोटेक्शन एंड सेफ्टी ऑफ अ सिस्टर रक्षा करपा खातीर CMाचो हात भरिल्लो आमी पळयला म्हज्याय चलयाक राखी धाडली म्हाज्याय चलयेन आपल्या कजन भावाक राखी बांदली कितें तरी ते स्कुलांत जालें दिसता डिस्ट्रॅक्शन जाता म्हणून कितें तरी सांगलें दिसता दॅट क्लासीन मातशें राखी घालनाकात मागीर घरा कडेन वचून घालात तुम्ही बिलीव करताले हे बजरंग दलाचे भुरगे स्कुला भितर पावले दे वेंट इनसायड द स्कूल दे एड्रेस्ड मिडिया देर सो दे आर अलाउड टू गो इन एनी इंस्टिट्यूशन दे आर अलाउड टू गो टू एनीबडीज हाऊस डोर स्टेप फादर बॉलमॅक्साचें उदाहरण दिता हांव ताणें आपले उल्लेख केल्लो कितें तरी आनी कांय वायट म्हणून आसलें शिवाजीचे उल्लेख केल्लो तेणें कांय वायट म्हणून ही इज अ वॉरियर म्हणून सांगिल्लें ग्रेट वॉरियर आनी कितें म्हणिल्लें बजरंग दलाचे थंय पावले बोवाळ करपाक आख्खो झुंड थंय पावलो प्रोटेस्ट केलो ताका एरेस्ट करा म्हणलें हें कितें हांव दुसरें उदाहरण हांव राम नाम सत्य म्हणिल्लें कितें एक मोटोर घेवन पेट्रोल मारत जाला म्हणून रॅली काडिल्ली म्हजेर FIR करून केस घातिल्ली आसा महिला काँग्रेस अध्यक्ष आशिल्ले प्रेसिडेंट म्हजेर केस घालून ती केस हांव झगडटा जाली 6 वर्सां कितें म्हणिल्लें राम नाम सत्य मिन्स हेल द नेम ऑफ राम ग्लोरी टू राम राम्स नेम इज ट्रूथ नथींग बट ट्रूथ बट म्हजेर घातला हांव कोणा कडेन वतलें तो समज मोवीन म्हणटा की CMा अंडर सगळे सारकें आसा आनी मायनॉरिटी कमिशन नाका जाल्यार हांवें कोणा कडेन वचपाचें म्हजेर केस घातिल्ली आसा आनी एक उदाहरण सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर वो येल्ले गेल्ले उलयता कोण वो तांचो RSS चीफ आसा तो पयलींचो वेलिंगकर कितें म्हणटा ते फ्रांसिसाचे मोडे काडून थंय धाडपाक जाय ताचे मोड्याचे DNA करपाक जाय तेन्ना कितले मायनॉरिटीजांचे हर्ट जाले सेंटिमेंट्स हर्ट जाले कितले मायनॉरिटीजांक दूख लागले इज अ लिव्हिंग सेंट फ्रांसीस झेवियर इज रिस्पेक्टेड अक्रॉस ऑल द रिलिजन्स एंड सगळे हिंदू कॅथलीक मुस्लिम्स येतात अक्रॉस द ग्लोब ताका हें करपाक ताचें दर्शन करपाक म्हणून तो असली स्टेटमेंट करता तेन्ना ताका प्रोटेक्शन दिवन 500 लोकांनी आनी प्रतिमाचेर केस घातल्या FIR
सो आमी कोणा कडेन वचपाचें? दॅट इज द रिजन वी आर डिमांडींग नाव, बिकॉज एट्रोसिटीज जातात मायनॉरिटीचेर कित्याक जायना? कितल्यो केसीस जाल्ल्यो आसा. मागीर आनी खंय सांकवाळ त्या व्हरून मदेंच कितें घातली ती गोमटी घातली आनी थंय पीस डिस्ट्रॉय करपाक गेले. म्हळ्यार हे कोण करता? हे आउटफीट जे आसा ते कोणाचेच न्ही. दीस आर बीन यूज्ड एज पपेट्स बाय द BJP सरकार. आतां म्हाका खबर ना हांव घरा पावतलें वो ना तें, हो म्हज्या घरा कडेन मोर्चा येतलो तो, पूण सत्य उलोवपाक भिवपाक शिरी ना. I always say you should not fear when you are right. You should not fear when you are speaking the truth. And I am speaking from my heart. We will not tolerate this nonsense. येल्ले गेल्ले ती कोण साध्वीक म्हणटा ती येता, कोण खंय पोंडा तेंचे ते कन्वेंशन करता, ती सांगता लव जिहाद नहीं होगा. लव जिहाद जो करते उनको तलवार पे हम सूली पे उठाएंगे, जो बीफ खाएंगे उसको तलवार तुम तैयार रखना उनको मारने के लिए. मुत्तलिक येता आनी कितें स्टेटमेंट करता आनी कोण म्हणटा हें करप ना. म्हळ्यार हें कितें चल्लां? आय थिंक पर्रीकरा टायमार मातशें कितें तरी बरें आशिल्लें. पर्रीकरान पूण मुत्तलिकाक बॅन केल्लें. पर्रीकर वॉज नॉट एंटरटेनिंग दीस मुत्तलिक एंड दीस वेलिंगकर. बट आय डोंट नो वाय टुडेज BJP इज सो मच इन लव विथ देम. दीस इज टू डिवायड. आमची जी पीस आनी लवींग गोंयकार आसा, जी युनिटी आसा. आमी गणेश उत्सव आमी क्रिस्तांव भाव मुस्लीम भाव वतात, हिंदुवांगेर वतात, आमी तो तयार करता. आमच्या घरा कडेन क्रिस्तांवांगेर डिसेंबराक क्रिसमसाक हिंदू आनी मुसलमान येतात. मुस्लिमागेर आमी कॅथलीक आनी हिंदू वतात. कित्याक? शेवयो खावपाक तांचो त्योहार. हे जे आसा ते मातशें डिवायड करचें न्ही. आनी हांव सांगता मोविन बाब तुका लास्ट, यू आर नो वन टू स्पीक ऑन बिहाफ ऑन लॅक्स of Muslims or Catholics. You don't know, then shut your mouth. I'm very sorry, with due respect, I know you are a minister, but you have no right to speak on our behalf. And ते तुझे बसल्या पळय ऑल्टर पॉय जावन ग्लेन टिकलो आनी कोण तो रुदॉल्फ तुमकांय सांगता मातशी लज ना रे, लज ना तुमकां? यू ऑल नीड रियल कन्फेशन. वचात मातशें आयतारा मी सात्री कन्फेशन करून घेयात. सारकेंच शुद्धीकरण जालें म्हूण कळटा. वी लॅक ऑफ पीपल आर देर एंड वी आर डिमांडींग, एंड इन कमिंग डेज we will put that more, because even now if you can see Kennedy Alfonso, who is running a brigade saying that we want Romi Lipi. What is wrong in Romi Lipi? आमी काय म्हणनात की आमकां देवनागरी नाका म्हणून. देवनागरी रोमी लिपी कोण आसा तो बिकॉज आमी बायबल तुका रीड करता रोमी लिपी, आमची पवित्र पुस्तक आमी वाचता रोमी लिपी. सो कोणाक जाय तांकां तो ऑप्शन दियात न्ही. हो कसलो हुकुमशाही जाल्ली आसा, हे सारके हिटलराचे डिक्टेटरशीप जाल्लें आसा. सो हांव CMाक सांगता, आनी आय एम टेलिंग ऑन बिहाफ ऑफ लॅक ऑफ मायनॉरिटीज ऑफ गोवा that we need minority commission so that we can fight against the atrocities which are done against the minorities. We can fight against the injustice, and there will be a voice and there will be something support system towards. Thank you. थोड्याच उतरांनी काबार करता. जायते फोरम्स, जायते ऑर्गनायझेशन्स हे आतां गेल्ले थोडे म्हयने मायनॉरिटी कमिशन डिमांड करतात. आनी जितले फावटी उलो जाला मायनॉरिटी कमिशन स्टॅब्लिश करपाचो, हजारांनी लोक सपोर्टान येयला. जेन्ना हे लोक म्हणटा मायनॉरिटी कमिशन नाका, कोण तांच्या सपोर्टान आसा? खंयचे मायनॉरिटीचे मेंबर्स, मायनॉरिटी कम्युनिटीचे मेंबर्स तांच्या वांगडा आसा ते तांणी दाखोवचे. अशें म्हणून न्हू हे वेतात आमकांय मातशें दुखयतात. आतां मायनॉरिटीज म्हणटा तेन्ना प्रतिमाबाईन सारकें सांगलां, हिंदू आनी मुस्लिमूच न्हू, दुसरे आसा. म्हणजे कितें STs आसात, दलित्स आसात, जे घोडे हिंदू कम्युनिटीन पासून बिलोंग जाता जाय, पूण ते मायनॉरिटीज जातात. आनी जायते फावटी हांचेरूय अत्याचार जातात. जाल्यार हें जें मायनॉरिटीज कमिशन आसा तें गरजेचें. आतां गोंयांत पळयात तुमी, बायल मनीस म्हणटा ती सेफ ना आसा. कंपेर्ड टू अदर स्टेट्स विमेन आर मच सेफ. आय एम नॉट सेईंग कंप्लिटली सेफ आसा. हांव अशें म्हणिना की बायलांचेर अत्याचार जायना म्हूण, जाता, बट कंपेर्ड टू अदर स्टेट्स मातशें लेस आसा. स्टील वी हॅव कमिशन फॉर विमेन एंड चायल्ड. वी हॅव दॅट. तर मायनॉरिटींक लागून कित्याक नाका? वी आर नॉट सेईंग दॅट देर आर टू मेनी एट्रॉसिटीज हॅपनिंग द वे अदर स्टेट्स इट इज हॅपनिंग. पाद्रींक बा मागता असलें जावंक ना अजून गोंयांत. पूण एक दंग जाल्यार जाला. हिंदू मुस्लिमां मदें कुडचो दंग जाला. आनी असल्यो घडण्यो फुडें जायना जावपाक. कित्याक आतां ज्यो हालीं हे जे संघटन येयल्यात, दल येयल्यात, कोण प्रेम येयल्यात, ते इल्लें करून हें पेत्रोल घालता आनी तो उजो पेटोवंक ते प्रयत्न करता. हे प्रयत्न करता तांचेर पयलींच उदक घालपाक जाय आनी ते उजो पालून उडोवपाक जाय म्हणून आमी मायनॉरिटीज कमिशन मागता. वेन वी डिमांड मायनॉरिटीज कमिशन, वी आर नॉट डिवायडींग पीपल ऑन कम्युनल लायन्स. वी आर आस्किंग फॉर इक्वल रायट्स, बिकॉज देर इज फियर दॅट पीपल will try to make communal politics
आनी आतां जें इलेक्शन येवचें आसा 2027 हें चड आनी चड वाडत रावतलें स्टेट्समॅन जातलें आनी कितें जातलें कितें कितें जायत रावतलें. नाव आय कांट इमॅजिन थोडीं घरां फाटल्या वर्सां आमी पळयलां थोडे मुस्लिमांच्या घरांनी हे दल वेतात ते कितें रांदता कितें करता तें पळयता. अरे कोणाच्याय घरा भितर सरोंक जाता. हें म्हाका दिसता एडवोकेट कार्लोस फेरेरानूय असेंब्लीन वयर काडिल्लें की हांचेर असल्यांचेर कायदो जावचो म्हणून. आतां म्हाका आयकूं येयलां चॅक पोस्टांचेर हे दलांचे मेंबर आसता थिंगा खंयची गाडी येता वेता ती पळोवन पुलीस तांकां कांय कित्याक करिना. हू हॅज गिवन दॅम रायट टू चॅक वॉट एवर इज कमींग. लेट मी बी व्हेरी क्लियर. हांव मडगांव गेल्लो फ्रायडे सगळीं मांसाची दुकानां बंद सारकी बंद. विचार केल्या उपरांत ते म्हणटाना आमकां बंद करून लायला नाल्यार धमकी दिता तुवें कितें करता अशें करता. हांव म्हणटा तुमी जे अमकें मांस खायना न्हू तुमकां कशें कळटा ते रिक्षान वा त्या गाडीन तेंच मांस म्हणून. सी आय एम अ कॅथलीक बट वेन आय वॉज रेस्ड म्हाजी फामील दुकराचें मांस खायना. एक दीस चुकोन हांवें सोरपोतेल काडलें म्हाका खबर पासून ना तें सोरपोतेल म्हणून. हांवें कोणाक विचारलें लोणचें कसलें काय म्हणून तें सांग बाबा तें लोणचें न्हू तें सोरपोतेल. सी आय डीड नॉट नो वॉट इज सोरपोतेल एंड वॉट इज पोक because I never got used to it. How you come to know that this is beef when you are not eating it? लिपोन हातात कितें रे तुमी त्या लागून गमता आसतलें तुमकां तें तसलेंच मांस म्हणून. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी मेक इट क्लियर टू यू रायट फ्रॉम पोर्चुगीज टायम्स slaughter of cow is banned in Goa. Right from the 18th century Portuguese had made a law that cow slaughter is banned. What we get is not beef in a literal sense. What we get is buff. It's buffalo meat. ताका बीफ म्हणून बेश्टे लोकांचे तकल्यो ब्रेन वॉश करूं नाका. इट्स बफ. सो प्लीज मेक शुअर. आनी असल्यो एट्रॉसिटीज जायत्यो जाल्ल्यो आसा म्हणून आमकां मायनॉरिटीज कमिशन जायें. आमचे जायते कितें आमकां सांगचें पडटा तें सरकार आयकना कोणूच आयकना कांय करिना. सो एटलिस्ट दीस वील टेक डेटा ऑफ वॉट इज हॅपनिंग ऑफ ऑल द इन्सिडंट्स. आनी एक उल्लेख करता दाखलो 2 इन्सिडंट तुमकां खबर आसा लास्ट इयर जाल्ले आसा. लास्ट इयर काणकोण कितें जालें तें सगळ्यांक खबर आसा. बजरंग दल हाव दे मेड अ स्टेटमेंट की हांगा कोण हिजाब घालप ना आनी टोपी घालून रस्त्यार भोंवले दिसती पडले वो मोर्चा काडलो प्रोटेस्ट केलो वो तुमच्या देवांचें तें कितें प्रोसेशन काडलें जाल्यार आमी तलवारी धरून मारतले म्हणून. तें एक इन्सिडंट तुमकां खबर आसा. ह्याच आउटफिटान केल्लें. डेमोक्रेटीक रायट आसा टू प्रोफेस टू रिमूव प्रोसेशन एनीथींग. दुसरें म्हणटा ते खारे बांदर आमच्या मडगांवां बिफाचे कोणाचे घरा गेले ते बीफ सेलरांच्या आनी तांच्या घरांत वचून रेड मारली. घरांत दादले नाशिल्ले बायलांक आउटरीच केली मॉडेस्टी बोवाड केलो झगडी केली हल्लो केलो. हें सारकें काय म्हणून विचारूंक सोदता. सो दीस आर द एट्रोसिटीज वीच आर डन. हांव सांगता की वी आर डिमांडींग फॉर नथींग जस्ट फॉर सेफ्टी so that we can also protect our rights which are given in the constitution. And if other states can have minority commission, I don't think anything is wrong in having in Goa. Thank you. In the Constitution of India, it is clearly written in Article 25 to 30 that minorities have the right to run the institutions the way they want, give instructions and so on and so forth. कुंकोळे जे आलिडी ऑफ हेल्थ स्कुलान जालें तें सारकें न्हू. आमच्याय तेंपार आमकांय सांगताले न्हू राखीच न्हू फ्रेंडशीप बँड वा आमी कोलवा फामाक वता ते दोरी हाडटा ती पासून बांदून ते हें करनाले. आमी क्रिस्तांव जावन आमकां ती सांगताली. इट्स अ डिकोरम ऑफ ईच इन्स्टिट्यूशन. तुमकां जरी तो त्या इन्स्टिट्यूशनाचे रुल्स लॉज लायक जायना भुरग्यांक काडा दुसऱ्या इस्कॉलांनी घाला जंय हें सगळें मान्य जाता थंय घाला. आनी लास्ट हे क्रायम म्हणटात पळय क्रायम म्हणटात पळय हेणी जेन्ना मॉक हें केलें आमचें प्रोसेशन काडिल्लें आमचें काशांव घेवन रिजनल प्लॅना टायमार दिगंबर कामत मुखार आशिल्लो. दिगंबर कामत मुखार हांगा रॅली काडिल्ली तुमी पळयात वचून. आनी कितें केलें तेणी काशांव घेतिल्ले आमचे कॉफिन्स क्रिस्तांवाचे. कॉफिन्स म्हणल्यार कितें आमचे कोणी भायर पडले मेले जाल्यार कॉफिनांत घालून आमी तांकां पुरतात. तुमचे राम नाम सत्य देवाक हेल केले तेन्ना म्हजेर FIR घातली. आनी दिगंबर कामत आनी ताजे आशिल्ले पळय प्रोसेशन काडिल्ले कॉफिन्स घेवन तेन्ना आमचे एट्रोसिटीज जावना आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जावना तेन्ना खंय म्हणल्यार आमी मायनॉरिटीजान बारीकशें कितें केल्यार हे बजरंग दल येता वो RSS येता मागीर केसीस घालता आनी BJP तांचो गॉडफादर म्हणून तांकां सपोर्टींग करपाक आमकां क्रिमिनल करून सोडटा. पूण ते करतात ते बारीक कांय जायना. देर इज नथींग. दे आर लेफ्ट स्कॉट फ्री. सो दीस इज वॉट आय एम सेईंग. एंड लास्टली I would like to tell they have even heard our sentiments. The BJP
who are ministers today and MLAs also have hurt our sentiments by going and taking vows when they were in Congress. खुर्साकडे गेले बांबोली, देवळान गेले महालक्ष्मीकडे, दर्गान गेले आणि सांगले शपथ घेतल्यो महालक्ष्मीच्यो आणि बांबोली आमच्या खुर्साच्यो आणि दर्गात की आमी जिखता की काँग्रेस सोडून वचपाना आणि मागीर बेटकाम अशें उडकी मारून ते आयज BJPत आसात, वॉशिंग मशिनात गेले आसात. Those are also hurting our sentiments. Those are also atrocities done on us. That is also hurt. Thank you.